भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 150 आनी एक दिसाची बासोणी ही जावन आसा. आज उतार म्हणटा फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांत 22:4 फिलिपीन चॅप्टर 4:6 कसलेंच खंत हुस्को धरी नाका. आज ह्या सनमोराच्या दिसा कसलेंच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. आज भोव अपूर्वान म्हणटा ही उतार आमकां कसलोच खंत हुस्को धरी नाका. खंत हुस्को धरी नाका. जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान 22:14 म्हणटा जॉन चॅप्टर 14:27 जेजू म्हणटा की खंत करची सण सोडा. हे खंत हांव फाटल्या दिसांनी म्हणलें उतार खंत आमकां जायते पटी हर एक कामां अडखळ हाडयते आसता. खंत जायते पटी आमची आत्मीकता सकयल पडशीत करते आसता. खंत आमकां दंडोळणी करते आसता. त्या खातीर आज जेजू म्हणटा की खंत करची सण सोडा तुमी. कितलेंय म्हणल्यार आमी परतू अननेसेसरी पॉयंटान आमी खंत दवरनासता. त्या खातीर एकडे देवाक अर्घा दिवया ताच्या भासोण्या खातीर ताच्या मोगाच्या उतरां खातीर ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया आनी ताका आमी दिनवासया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी काकुळदार देव. आमचे भितर कितली खंत आसा कितली गरजो आसा हे सगळें तुका कळीत आसा. आनी आज तूं आमकां म्हणटाय की खंत करची सण सोडा म्हूण. बापा कितले अपुर्बायेचे उतार तुजे जावन आसा. तेच उतार आमच्या काळजां मनांत काम करून दी आनी आमचे भितर आसली सगळी खंत बेसर अस्कत काय नापयस जावं दी. त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुका वाखणटा तुका दिनवासता. जॉन चॅप्टर 14:27 उतार म्हणटा की भोव अपुर्बायन खंत करची सोण सोडा. खंत करची सोण सोडा. तातूंत खर नाकात. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव ब्रेस्तारा हर एक ब्रेस्तारा कावन्सिलिंगा बसून आसता. एक भयण म्हणा लागली म्हाका ब्रदर एक्झॅक्टली 11 o'clock हांव येवन बसला हांगा. 11 o'clock येवन बसला. म्हाका इतली टेंशन गे म्हाका रातचें न्हीद पडना. ओके हांवें सांगलें कितें जालें बाय. ब्रदर कंडा बिटे खंत म्हाका ओली खंत ओली टेंशन म्हाकाच कळीत ना.
सर खंयच्या विशयान तुका खंत ते म्हाकाय कळीत ना ब्रदर. हांव कन्फ्यूज. हांव फक्त विचारलें बाये तुज्या भुरग्या विशयान खंत ते ना ब्रदर. तुज्या घोवा विशयान खंत ते ना ब्रदर. तूं खंयची पिडा आसा तुका ना ब्रदर. आनी भाव भयणी कितें म्हणटा ते ना ब्रदर. तर तूं खंत खंयच्या कारणाची ब्रदर त्याच खातीर हांव हांगा आयला. हांव चिंतूंक बसता. हांवें सांगलें हांव तुज्यार मागता आनी सोड उलयला हांव खंतीन बुडोवंक आसा. तुजी खंत पळय विचार म्हणजे म्हाका न्हू थोडे जाण अननेसेसरी कारण नासतना म्हाका खंत ल्हानशी कितें जालां खंत भुरगो इल्लो लेट आयला खंत टेन्शन. आज उतार म्हणटा देवाचे खंत करचे सोडा. आनी ही भयण म्हणाली म्हाका रातची न्हीद पडना ब्रदर कितलेय राती तो न्हीद पडना कारण ना बेश्टे म्हण कितें चिंते रावचे. त्या खातीर हांगा आपुरबायची उतार म्हणटा की फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:4 म्हणटा की कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. हर एक तुमची गरज आज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक तुमी कळीत करा. कित्याक देवाक कळीत त्या खातीर हांगा म्हणटा की देवाक तुमी कळीत करा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की तुमी खंत करचे सण सोडा. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 म्हणटा की या तुमी सगळे मुजे सरशीन या. तुमची खंत तुमची बेसाराय तुमची अस्कतकाय तुमची असमाधान तुमची इराराय सगळे मुजे लागीं दिया. कित्याक हांव तुजे वोचे हळू करता. हांव तुजें बर्डन आज घेवंक तयार जाला. आमी पात येवया विश्वास या एक पटी मिसाचें बलिदान वेते आनी त्या दिसा सगळे खंत बेजार जेजूला सांगते आनी फ्री जा. परतून चिंतूंक वचनाका जातागी नागी. आज हे सगळे चिंचे बंद कर. म्हणजे म्हाका न्हू हांव तुमकां आपुरबायची ए टेस्टिमोनी तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. एक भयण ती जिविताची व्हडली एक टेस्टिमोनी तिणें दिल्ली. ब्रदर म्हज्या जिवितांत 2 अवघडां आयलीं. 2 अवघडां देवान म्हाका अशें सलवार केले की कित्याक ज्या दीस 2.5 वर्सां पयले ह्या मागण्याचे लिंक मेळ्ळे त्या दिसांत हांव हर एक दिसा देवाचे उतार हांवें बरोवन दवरला. मात्र न्ही देवाचे उतार मग्न जावन देवाचे उताराच म्हज्या जिवितांत हे वर्ते जावन आसा. कित्याक देवाच्या उतरांत आमी सुटका जावन घेतला. हर एक दिसा देवाच्या उतराचो हांव नियाळ करता. ब्रदर 2 वर्सां पयले म्हज्या घोवाक बरें काम आसलें. ह्या मागण्यान भितर सरल्या वेळार ह्या मागणी देवाचें उतर आयकत आसतना देवाचें उतर वाचूंक सुरू करून देवाचें नियाळ करता आसतना म्हज्या घोवाचें काम गेलें. एक निरासपण आमच्या जिवितांत आयलें जाल्यार हांव भियोंक ना. तशेंच म्हजो घोव आयलो इंडियाक घरा रावलो. हेवी ड्रिंक करून सुरू केलें. जिवितांत पियानातलो व्यक्ती कठीण पियोवण्याक सांपडलो. पयलें आमकां पयशाचे समस्या जाले. दुसरें बेबदेपणाची सगत आमच्या कुटुंबांत एंटर जावंक सुरू जाली. भुरगीं देदस्पोर जाली. आमच्या कुटुंबांत तशें केदाळाय असले असमाधान पळोवंक ना. तिसरें 1 वर्स 8 म्हयन्यां पयले म्हज्या ब्रश्टांत एक गांठ आयली. डॉक्टर म्हणूंक लागलो की ही कॅन्सर जावन आसा. हे 3 समस्ये आमच्या जिवितांत एकच पटी एक वादळ आयिल्ल्या बरी आयले. सगळें आमचें जिवीत वयर पोंदास जालें. सगळें आमचें जिवीत हे देदस्पोराचें कवजणीचेर भिरांतेचें अस्कतकेचें असमाधानाचें आज एक अडकळेचें जिवीत जालें. म्हजी भुरगीं आनी हांव एकच म्हणूंक लागले की देव आमच्या पक्षान आसा. आमी भियोवचें नाका. इतलीं वर्सां आमी सुसेगादेन जियेल्या. इतलीं वर्सां आमी समाधानान जियेल्या. इतलीं वर्सां आमी संतोषकायेन जियेल्या. आज भुरग्यांनो तुमचो बापाय 15 वर्सां तावन 15-18 वर्सां तावन भायले गांवांत काम करून आपुरबायचे पयशे ताणें जोडले. मात्र न्हय की हे घर हो जागो ताणेंच घेतलो. आवयन आपल्या भुरग्यांक म्हणलें. मात्र न्हय की कितेंच ताणें तुमकां उणें करूंक ना. हर एक वर्स येवन ताचो मोग ताणें तुमकां दिला. आज तुमचो बापाय अस्कत आसा त्या खातीर तुमी शांत रावानी मागा ताच्या खातीर. कितेंच ताका दुरसां नाकात किंडी नाकात जावं फुरो. आज इल्ले अस्कत काय द्वारी तो आमकां सतयता म्हाका मारता इवन तुमकां सतयता. तुमी कांयच म्हण नाकात. तुमी कांयच म्हण नाकात. आज आमचे पयशांचे उणेपण आसा आमी देवाक उलो मारया. आज म्हाका डॉक्टरान कॅन्सर म्हणला आमी देवाक उलो मारया. आमी भावार्थान दंड वळचे नाका. देव आमच्या पक्षान आसा. मोगाचे न्हू ह्या भयणीचो भावार्थ पळया.
त्या खातीर हांगा म्हणटा की आमी पळया एफेसकाराच्या पत्रांत 22:6 एकडे वाचचे आमी. निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायचे. निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जाया. सोम्या सवे कित्याक 2 वर्सां 3 म्हयन्या पयले म्हळ्यार 2.5 वर्सां पयले देवान ताच्या उतराचो अनुभव ह्या भयणीक दिलो. ताच्या उतरांत ही भयण बळवंत जाली. कित्याक देवाक कळीत आसले मुखल्या दिसांनी 3 समस्यो 3 बळवंत सकत तुजे जैत पयशाचे समस्ये, हे बेबदेपणाचे समस्ये, हे पिडेचे समस्ये तुझ्या कुटुंबान जैत व्हरता म्हण देवाक कळीत असले. त्या खातीर पयलीच ह्या भयणीक देवान प्रिपेअर केले. ही भयण बळवंत जाली. हांगा म्हणटा ही परतून वाचची आमी. निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायचे. रावून तुम्ही बळवंत जायचे. मुखार ताचे पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जाय. ताची जेजूची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. जेजूच्या पदवेदार सक्तेचो अनुभव ह्या भयणीक केलो. म्हज्या मगच्यान मारेकार पिडा तिच्या जिवितान आयली. म्हज्या मगच्यान मारेकार कश्ट तिच्या जिवितान आयले. ही डॉक्टर वेता आसतना गोवाक पडोवंक नातल्या बरी जाले. खंयचेय तिच्या गोवाक केर नातल्या बरी जाले. म्हज्या मगच्यान ह्या सगळ्या समस्यांत देव तांच्या पक्षांत आसलो. त्या खातीर आमी मोगाचे वर्ड ऑफ गॉड केदाळे म्हणटा. हर एक उतरां मोगाची देवाच्या मोगान बरयलेली जावन आसा. Psalm 46:1 म्हाका बापूरबाईची उता. कित्याक कश्ट आकांताच्या वेळार तो आमच्या सांगात आसा. कश्ट आकांत की तो आमचो आसरो, तो आमचो आदार. ह्या कुटुंबांनी ओन्ली मागणें करूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाच्यान मागण्यान थीर रावली ती. दीस वेता आसतना डॉक्टर म्हणलें 1 वर्स म्हणशे तुका किमो घेवंक जाय आनी कितें म्हणून. 4 म्हयन्यांनी डॉक्टराचो रिपोर्ट आयलो की तुजें कॅन्सर त्या सुद्दां कांयच ना. सगळे गेला. किमो थोडे दिले. एक ल्हानशें ऑपरेशन जालें. डॉक्टरान 4थ्या म्हयन्याक रिपोर्ट दिलो की तूं ऑल रायट आसा, तुका आनी कॅन्सर ना. दुसरी टेस्टिमोनी म्हज्या मोगाच्यान कंटिन्यू ही खुशालकाय संतोषान बरोवन देवाक अर्घ दिवन होगोळसून देवा स्तुती करून रावता आसतना अचानक म्हणल्यार बरी खंयतावन काडिल्ले कामांत त्याच सुवातेर त्या घोवाक परतून कॉल आयलो. ह्या मागणेचे सखत अनुभव करून येतलो. घोव भुरग्यांचे मागणे, ह्या बायलेचे मागणे पळयल्लो. घोव कंप्लिटली सोरो ताणें स्टॉप केलो आनी म्हणा लागलो आनी मुखार हांव पियाना. तुमकां हांवें जायते त्रास दिला आनी अचानक खंयचे रिती ताणें अटेंड करूं ना, खंयची तिणें मागणें आयकूं ना, ना आमचेय मागणें आयकूं ना, कितेंय करूं ना. देवाच्या आत्म्यान ताका परिवर्तन केलो. म्हज्या मनाच्या तो भायल्या गांवांत गेलो. आज ते कुटाम समस्येत हांव साल्वर जावन देवाक सदांच अर्घ दिवन आसा. परतून देवाची तर म्हणटा की ताची पदवीदार सकतच तुमची सकत जायची. वळी 11 वाचची आमी. देवसर तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरुद्ध, देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरुद्ध, जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसा जाय. देव दिता ते कवच तुमी नेसूंक जाय. वळी 12. आमचे झूज फकत मनुष्या विरोध नाही, आमचे झूज फकत मनुष्य विरुद्ध नाही, अंतराळार असलेल्या असल्या अधिकारी अधिपती विरुद्ध जावन आसा. अंतकाराची संसाराची रजवत्व आणि प्रभुत्वा विरुद्ध. वळी 13 म्हणटा की देखून तुम्ही देवाचे कवच नेसाचे. तवळ वाईट असो तो दीस उदेल्या वेळार दुस्मानाक मुखार रावंक तुम्ही सक्तल्यात. वाईट असो दीस येवच्या वेळार तुम्ही दुस्मानाच्या विरुद्ध रावंक देव तुमकां आदार दितालो. कित्याक वायटाचे दीस येवच्या पयलेच देवान ह्या भयणी प्रिपेअर केले आनी भयण देवाच्या तरान बळवंत जाली. देवाच्या उतरांत हर एक दिसा ती देवसराक आड रावली. म्हज्या मगाच्यान आमी तयार रावया. कित्याक आज देनपारा लायव्हर म्हज्या मगाच्यान आज हांव मातेव प्रमाणे शुभ वार्ता भोव आपुरबायन याजक एक्सप्लेन करतले. बायबल घेवन बसा. ह्या दिसांनी मातेवचो प्रमाणे शुभ वार्ताचो नियाळ आमी करतले. कित्याक देवाच्या उतरांत सकत आसा, देवाच्या उतरांत पदवी आसा. जायती शुभ वार्ता त्या सुद्दां आयकत आसतना आमची समस्यो, आमची सांकळ्यो, आमची अडकळ्यो आमचे तोंड पयस वेतली. ह्या भयणीक देवान प्रिपेअर केले ताच्या उतरांत. तसो देव समस्येच्या पयलेच आपले उतार दडून आमकां घट करून दी. आमेन. गायनांत देवा अर्घ दिवया, देवा स्तुती करया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया.
सोदून आसा तुवे संकले चलो कशेता चिये दिसांनी तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल अंकरान भरलेल्या ह्या उयतरान पापातां दिवो जावं देवून आयलोय अंजेच्या काळजांनी प्रकाश मागून मतीचो अंकार नपयस केलोय सोदून आसा तुवे संकल्ली कशेता चिये त्या दिसांनी सोदून आसा तुवे संकल्ली सोलो कशेता चिये त्या दिसांनी तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. हॅलो ब्रदर प्रकाश, हांव म्हजो हो टेस्टमेंट दिता म्हाज्या भयणीच्या भुरग्या बसत निजा बसत आनी नेवी बसत. म्हजो बॉरीस प्रेरा तो दुबाय गेला बरे भशेन आहात, ताका बरी सावत आनी भलायकी आनी तुजे कडेन मागणें घातलेलें पॅटिशन घातलेलें वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेवलें म्हणून आर्गां जेजू आनी महिमा तुका वाखाणली तुका जेजू. दुसरें म्हाजे नीज म्हाजे क्वीट वसोंक खूब प्रॉब्लम जाले. विजा येयली आनी विजा तिजे एक्सपायर जावपाचे दीस पावले. आमी मातशी भियेली आनी मागीर आमी वर्ड ऑफ गॉड मागलें आनी वर्ड ऑफ गॉड वाचून आमी तेजें सगळें बरे भशेन जालां म्हणून देवाक विजा एक्सपायर जावच्या आदी ते क्विटाक पावले म्हणून आर्गां जेजू आनी महिमा जेजू. आनी ते आयज बरे सावदीन आनी बरे कामाक आहा आनी तुका महिमा आनी वाखाणटा तुका जेजू सोम्या जेजू. ही म्हाजी टेस्टमेंट दिल्यात म्हाजे बसत आनी आमी मागतात ब्रदर प्रकाश तुज्या कुटुंबाचे बसत आनी तुज्या ग्रुपा बसत आमी मागतात आर्गां जेजू महिमा तुजे वाखाणली तुका जेजू सोम्या जेजू काकुतकर. प्लीज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव वेली कोयतसान उलयतां. हांव म्हाज्या चेड्याची टेस्टिमनी दिवपाक शेता. म्हजो भुरगो खूब बरो नासलो आनी हॉस्पिटलान आसलो. ताका जोर येतालो आनी पोटान कांयच बरो नासलें. ओकोन वेतालें. दोतोरान सांगलें ताका डेंगू जाला म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागणी करूंक पॅटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें Psalm 25:17 आनी हांवें तें वाचत रावली. 8 दिसां भितर म्हजो चेडो बरो जावन घरा आयलो आनी आतां तो बरो आसा. म्हज्या चेड्याक बरो केल्ल्यान दुनिया देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक बरें मागता. तांचे देवा सांबाळूंक आनी जोडूंक मागता. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. वखणी तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 बासुण्यो आमी जणेकली उसारया आनी देवाक अर्घ दिवया. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिया नाकात आनी तांकां तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्पो तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना,
तुजो संद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आयजाय चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली, तुझ्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे, जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो, सासणाक थकता तो करार जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. Praise the Lord. This is Sarina from Kuwait, and my testimony regarding my children. My oldest son, who is 33, hadn't had job for a long time, and with my prayer request to Brother Prakash, he sent me the word of God, and I kept reciting religiously and faithfully. And today he joined his job, and I'm very thankful to God for all the blessings I received. And thanks to Brother Prakash and his team. Also for my second son, who is here with me in Kuwait. His residence is also stamped at the workplace after a long time. And thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash. Thank you for all the things that you all are doing for all humankind. Thank you so much. Praise the Lord Jesus. Thank you so much. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव आमच्या कुटुंबांत देवान गेल्ल्या बऱ्यापणा विशयन साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष आमच्या जाग्याचे केस 12 वर्सां कोर्टांत आसली, आतां ती सॉल्व जाल्या. दुसरी साक्ष आमच्या बांय नितळ उदक मेळोन हांवें मागलें, तें आमकां पावो जालां. तिसरी साक्ष म्हाका आनी म्हज्या गांवांत कोंकळी आसली, आतां ती कोंकळी गूण जाल्या. हिंसर आजापा गेल्ल्या धन्यान देवाक हांव काळजांत हांव अर्घा दितां. अर्घा तुका होगलाक दितां सोम्यान जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हणून मागतां. ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावतां. बापा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आयचे दीस आमकां आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर, कृपेन भर. प्रत्येक तरां आज दनपारां 3 ते 4 प्रत्येक लाईव्ह या मातेप्रमाणे शुभ वार्ता आमी नियाळटा आसतना जायते पणचे खंत बेजारे अस्कत इरारे बेजारे नापयस जावं दी. तुज्या उतरांत आमकां बळवंत कर, तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक तरां आज शनिवाराचो दीस मातेप्रमाणे शुभ वार्ता दनपारां 3 ते 4 नियाळटले. दैवीक काकूचो तेस आमच्या मदें पवित्र सकाळचें आराधन आनी विशेष मागणे आमच्या संगात आसतले. सुखाय नासतना ह्या 30 आनी 3 दीस सुखान आसतना ह्या मागण्या विधी भाग घेया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या बरेपणा विशयन हांव साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष आमच्या जाग्याची केस 12 वर्सां कोर्टांत आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन गेल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासली. आतां आमच्या कोर्टाची केस सॉल्व जाल्या. तशेंच दुसरी साक्ष म्हज्या पुता कामांत प्रमोशन आनी सॅलरी इन्क्रिमेंट जाल्या. तिसरी साक्ष म्हज्या धुवेक बऱ्या कंपनींत बरें काम फावो जालां. हिंसर आजापां केल्ल्या धन्यान देवाक हांव काळजांत हांव अर्घा दितां. अर्घा तुका सोम्यान जेजू. होगळाप तुका सोम्यान जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी एक म्हजी साक्ष जावन आसा. आदल्या म्हयन्यांत म्हजी पप्पा आनी मम्मी 15 दीस आस्पत्रांत एडमीट जाल्ली. तांची भलायकी कांयच बरी नातली. मस्त तांची भलायकेंत ती अस्कत जाल्ली आनी तांकां साबार बरें वखद करन ट्रिटमेंट दिवन जाल्या उपरांत तांच्या आतां भलायकेन मस्त बरेंपण जालां. तशें तुमच्या मागण्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सदांच देव ह्या डिवायन मर्सी टिमाचेर, ब्रदर प्रकाशाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर तशेंच मेसियाजकांचेर देव आपली दराळ आशिर्वादां घालून पवित्र आत्म्याची शक्तीन हे मागण्याचें देवा सावन चड आनी चड सगळ्या संवसाराक पावोवन दी आनी सगळ्यांक जेजूची बरी आनी खरी वळख मेळोवन दी म्हणून
म्हजें मागणें जावन आसा. देव बरें करूं. अर्घ आनी वगळाप तुका सोम्या जेजू क्रिस्त. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा. बेंगळूरतान उलयतां. सबार तेंपा आदीं एकली म्हजी आंटी हुशारनातली. तिका सबार पिडा आसली. तशें ब्रदर प्रकाश हेडे पिटिशन घाल्ल्या वेळार तक्षणच देवाचें उतार तांणी आमकां धाडलें आनी तें आमी सदां रिपीट करनासतलें. तशें ती आंटी सक्कट तिच्या भलायकेन बरी जाल्या. तशें देवाक हांव अर्गां दितां आनी साक्स दिवंक वेळ जाल्ल्याक देवा लागचें भोगसने मागतां. दुसरी साक्स म्हजीच जावन आसा. म्हाका आदल्या म्हयन्यांत मस्त भलायकी बरी नातल्ली. शुगर चड जावन म्हाका मस्त प्रॉब्लेम आसलें. तशें डॉक्टर लागीं वचून पुरो टेस्ट करून पुरो म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. तशें तुमच्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मागण्या वरवीं आमकां मस्त बरेंपण जालां आनी धन्या देवाक प्रत्येक तरान अर्गां दितां. देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारांक आनी साबार उपकार धन्या देवान आमकां केल्यात. त्या सर उपकारांक धन्या देवाक हांव काळजांतान उपकार भोवन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव आमचो सावन दुबायतां. ब्रदर मुगे चेडूं प्रेग्नंट आहलें आनी हांवें जेजू कडेन मागलोलें सायबा तेगे डिलिव्हरी बरे भाशेन जाल्या पुरो म्हूण आनी हांव टेस्टमनी दितोलें म्हूण. सो मुगे चेड्या गेली डिलिव्हरी बरे भाशेन जाली आनी आतां सप्टेंबराचे 2 तारखेर तेणें एक चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. देखून जेजू आर्गां दिनवास आनी महिमा तुका जेजू. तशें ब्रादर तुकाय थँक्यू आनी सगल्या टिमाकूय देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.